दिसा दाबोली एअरपोर्ट पळय बंद करता त्या दिसा तो सरकार आसपास ना आनी आमी दोन दिवंग एअरपोर्ट पावपा न्हय आमकां आनी तिसरो आनी एअरपोर्ट कसो तुमचो सरकार जावं काँग्रेस सरकार जावं BJP सरकार जावं खंयचो सरकार जावं सोंपलेले पारेकारान देखून थिंगा बरोवन दवरलेले आहा हावजांत तेन्ना रिकॉर्ड आहा तेन्ना हावजांत हांव जगलो आहा आनी तेणें एश्युरन्स दिलो आहा हो एअरपोर्ट बंद जावपा ना हो एअरपोर्ट चालू आसतलो हो एअरपोर्ट बंद जावपाचो ना हो एअरपोर्ट बंद करपाक हांवें एक एस्टिमेट दिल्लो आनी म्हाका तें नांव आनी खबर घेवपा ना काय तीग जाणां गेल्यो सिग्नेचर आहले थिंगा गोंयचे मनशांच्यो म्हाका तें नांव आनी खबर घेवपा ना काय म्हाका आनी दुस्मान काय करपा ना कोणा कडेन की एकल्यान म्हणलें माय बेबी म्हणून मोपा एकल्यान म्हणलें माय बेबी मोपा म्हणून हांवें दोगांक सपोर्ट केलो ताका पूण जेन्ना पळय MP गेला तेन्ना हांवें हो इश्यू केलो थिंगा आनी हांवें सांगलें दाबोलीचो एअरपोर्ट तरी गेले जाल्यार सावथ डेव्हलपमेंट आनी सावथाचे जे पळय लोक आमचो आहा जावं ते रिक्षावाले जावं ते शेकवाले जावं ते हॉटेलांत तेमकां त्रास जातले म्हणून आनी दाबोली एअरपोर्टाक लागतलो एअरपोर्ट आनी आख्या संवसाराक खंय ना म्हूण इतली ब्युटी थिंगा आनी तसलो एअरपोर्ट आनी ना आनी जेन्ना हांवें ते एअरपोर्टाक लागून चड व्हड करपाक म्हणजे दोन रानवे करपाक हांवें तेन्ना एक पार्टी घडली सेफ गोवा म्हणून हांवें दोन पार्टी घडय पूण म्हाका लोकांनी सपोर्ट केला एक पार्टी 4 सीट आनी एक पार्टी 5 सीट आनी एक पार्टी 2 सीट येयली 10 सीट तर येयले न्हू म्हाका 10 सीट येयल्ली न्हू तेन्ना म्हणजे आनी एक डिमांड करपा जालो आनी मोपा देखून एअरपोर्ट तेन्ना बंद करपा जालो पूण म्हाका दिवना तेन्ना म्हाका एक लोकांक तेन्ना दिवना थोड्या लोकांनी म्हाका दिली 4 सीट दिली जावं बाणावले जावं न्हायले जावं नुवें जावं हे भाशेन म्हणजे म्हाका कुटोरी जावं येयल्ली म्हाका सिटां पूण 10 सीट जाय आसली म्हाका 10 सीट जाल्यार म्हणजे डिमांड करपा जालो एकूच सरकाराक म्हणजे आनी खंयच्या सरकाराक जॉयन जावपा जालो आनी कायदो घालपा जालो म्हणजे हो एअरपोर्ट आमी हिंगा दवरपा जालो कित्याक हांवें ती पार्टी कित्याक केल्ली दोन पार्टी हांवें दोन पार्टी केली एक सेफ गोवा पार्टी केली आनी एक पार्टी UJP मागीर एकूय एम मारलो तर म्हाका तर 10 सीट दिल्ली तेजो लोकांक न्हू आज आनी हांव झगडपाक पण नासलें कित्याक मुगे एक एम मारलो जी बिर्ला इंडस्ट्री पळय आहा ती बिर्ला इंडस्ट्रीन तो जाग घेता आसतना 4 जाणांनी घेतलेलो तेका भाऊसाहेब बांदोडकरान 4 जाणांनी लीज करून दिल्लो आनी तेमचे कडेन कांय न्हू म्हणल्यार 18 लाख सुमार जमीन आहा बिर्ला एक फॅक्टरी घाली तेमी 18 लाख तेका जमीन आहा 4 जाणांनी तेका भाऊसाहेब बांदोडकरान दिल्ली तेन्ना आनी म्हाका तेन्ना 10 सीट जाली कित्याक 10 सीटां आमगे येयली की ना म्हज्या गोवोरमेंटाक म्हजे आनी हें करपा जातालें नेगोशिएट करपा जातालें की हांव तुमचे बाराबर येता पूण मुगे एक कंडिशन आहा जो एअरपोर्ट पळय आहा दाबोलीचो तो थिंगा दवरपाचो 2 रानवे करपाक तकली हांव दिता म्हणटा तुमकां जे बिर्लान पळय आमगेली 15-16 लाख पळय जमीन आहा ती जमीन आमी कवर करपाची हें आमगेर चिंतपाक नासलें आनी हांव तुका सांगता म्हाका मरे देवान वालंगाड सायबीन जेजू क्रिस्तान म्हाका मागीर तकल्यान खूब बोल्लो आहा गोंयांक केश चलपा जाय गोंयांक केश वचपा जाय हांव सेकंदराव पास जालो एज ऑफ 13 जे पळय म्हजे कडेन नॉलेज आनी म्हाका पळय कॉमन सेन्स आहा न्हू तेजेर गोंयचो फुडार केश चलपा जाय म्हाका खबर आहा आनी हो एअरपोर्ट हांवें लागून हांवें 36 सुमार तेदोणा मिटींग येयल्यो तुमकां खबर आसतली 36 मिटींग येयले नॉर्था पासून लोकांक हांवें पयशे दिवन हाडपा पडटालो मिटिंगेर हांवें एटलिस्ट म्हाका सुद्दां 40-50 लाख काबार केले तेन्ना लोक तितून येनासलो आनी तेन्ना तर लोकांक म्हाका सगळो फूल सपोर्ट केलो न्हू आज मोपा एअरपोर्ट येना कित्याक म्हजें एक एम्बिशन आसलें अशें जे पळय बिर्लान पळय 16 लाख जमीन गेलो आहा ती जमीन एकवार करपाक जावपाची एकवार करपाची आमी कित्याक आमी जमीन दी भाऊसाहेब बांदोडकरान 4 जाणांनी जाल्लो तेन्ना ती जमीन तर एकवार केली आमी आज थिंगा 2 रानवे करपाक जाली पूण आज ते कोण चीफ मिनिस्टर बी कोण आसले तेमी तें करूंक ना
हांव चीफ मिनिस्टर जालो खाली 19 days दीस मेळना म्हाका तुमी एक मिशन आहलें जेन्ना हांवें सेफ गोवा पार्टी केल्या तेन्ना तरी म्हाका तरी एक 10 सीट दिल्याय हांवें 100% करून उडोवपाक आनी आज हें आमकां रडोवंक पडनासलें आज जाय जावन एक्टिविस्ट बिश्ते आपल्यागे हें कोताय कांय ना ते कांय ना पूण आतां ते आयक जे टायमाचेर जरी तरी म्हाका तरी तुमी तेन्ना सपोर्ट केला लोकांनी तरी म्हाका सपोर्ट केला हांवें 2 फावट पार्टी केले जाणां एक सेफ गोवा आनी UGDP आनी 10 सीट तरी म्हाका दिल्याय आज तो एअरपोर्ट 2 रनवे करपाक इजी जालो थिंगा आतां देखून सरकाराक तरी जाय जाल्यार सरकारान करपाक जाता जें लँड भाऊसाहेब बांदोडकरान 4 आण्यान पळय दिल्लें लिजन बिल्लाक तें लँड इक्वेशन करपाक जाता पोतें आनी 2 रनवे थिंग करून एअरपोर्ट थिंग दवरपाक जाता मोपा व्हरपाक गरज ना हो बंद करपाक गरज ना मोपा तुगे चालू करपी हो एअरपोर्ट बंद करपाक गरज ना पूण जी पळय थिंगा 16 लाख पळय जमीन आहा ज्या टायमाचेर भाऊसाहेब बांदोडकरान पळय तेंका दिल्या ती इक्वेशन करपाक गोवोरमेंटाक दिलेत आहा कित्याक आमगे सरकारा जमीन ती तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान तेंका दिल्ली ती जमीन इक्वेशन करपाची आनी थिंगा 2 रनवे करपाच्यो आनी हो एअरपोर्ट एक्सेस करपाचो कित्याक आज संवसार गोंया मानता आज संवसाराचो लोक ट्युरिस्ट गोंया येवपाक सोदता सो आमकां 2 एअरपोर्ट जाय मोपा बंद करून म्हणून आनी होय चालू करपाक जाता हिंगा हो हाडोवपाक जाता जे पळय 16 लाख पळय जमीन आहा बिल्ला कडेन ती बिल्लान तेन्ना 4 आण्यान तेंका भाऊसाहेब बांदोडकरान हेजे लिजान दिल्ली ती जमीन तें केस केली ती म्हाका पळोवपाक जाय तेंच्यान ती व्हरपाक जायना जमीन ती जमीन तरी हाल्या सरकारान तरी इक्वेशन करून पद तरी हाडी आनी थिंगा 2 रनवे करपाक जाताय प्रॉब्लेम कांयच ना आनी दोनूय एअरपोर्ट चालू दवरपाक जाय पूण तेजेर बाब आतां ते कितें करून सोदताय दाबोली बंद करपाक लागली तो एका नेवी ना ते थिंगा ना इट इज नॉट नेवीज एअरपोर्ट इज अ सिविलियन एअरपोर्ट नेवी जेन्ना ते टायमाचेर एक टायमाचेर जेन्ना हिंगा प्रॉब्लेम जाले तेन्ना म्हाका दिसता एडवर्ड फालेरो तेज्या पयलीं कोण आसलो तो परशुराम काकोडकर कोण आसलो पळय तेणें तेका नेवी हाडलें तेंगा थिंगा त्या एअरपोर्टाक प्रॉब्लेम जाता म्हणून तेंका हाडले नेवी दवरपाक हाडून थिंगा ते मागीर नेवीन थिंगा बुड्डेर गेला आनी तुका हांव सांगता हांव जेन्ना NP गेला 2 फावटी एक फावटी हांव डिफेन्स कमिटी आसलो हांवें चयल्या आनी म्हाका कोणें ना म्हूण सांगचें जे पळय नेवी खूंय आसता त्या लँड आनी घेयनाय खुंयच्या लँड इक्वेशन कोताय आनी तूं तरी हाल कोर्टाक गेलो आतां तूं एक भाकार तूं एक गोंयचो भाकार तुका समज 40 लाख लँड आहा आनी तें नेवीन म्हूण तूं वयलें आनी तूं हाल कोर्टाक गेलो कोर्ट तुका डिसिजन आसता दे आर द सेक्युरिटी ऑफ इंडिया यू कॅन नॉट बॅन देम लेट देम टेक इट हेंच कायदो आहा समजला न्हू नेवीन आनी खुंयचे तो मिलिटरीन खुंयच्या पळय जाग गेल्याय ते पयशान गेल्ले तुगे लँड गेले तूं गेलो सो ती एक सेक्युरिटी ऑफ इंडिया पूण हांव कितें म्हणटा जेन्ना आयज हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी खंय सरकारा कडेन दाबोलीचो एअरपोर्ट ते बंद करपा ना कित्याक सोंपलेले पारेकारान देखून थिंगा बरोवन दवरलेले आहा हावजान तेन्ना रिकॉर्ड आहा तेन्ना हावजान हांव जगलो आहा आनी तेणें इन्शुरन्स दिलो आहा हो एअरपोर्ट बंद जावपा ना म्हणून आनी हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन प्रमोद सावंता कडेन हो एअरपोर्ट बंद करनाका आनी हांव जाणा तो बंद करिना म्हणून एअरपोर्ट हो एअरपोर्ट चालू आसतलो हो एअरपोर्ट बंद जावपाचो ना आनी आमी 2 दिवंक एअरपोर्ट पावपा न्हय आमकां आनी तिसरो आनी एअरपोर्ट कसो पडटलो कित्याक लोक आज आख्या संवसाराचो लोक गोंय येता आनी हांव म्हाका दिसना हो एअरपोर्ट बंद जाता आनी आमी बंद करून दिवपा न्हय कित्याक हांवें तेज्या फुडें बंद जाता म्हण तेजो वांगडा 36 सुमार मिटींग घेवन हांवें कितू पयस म्हळ्यार तें म्हाका खबर आहा आनी लोकां उड आसता तो लोकां वयतलो आसतलो पूण हांव आज पसून हो एअरपोर्ट बंद जावपाचो ना कितें सांगता मरे ज्या दिसाक दाबोली एअरपोर्ट बंद करता तो सरकार वयतलो खंयचो सरकार जावं काँग्रेस सरकार जावं वो BJP सरकार जावं खंयचो सरकार जावं
ज्या दिसा एअरपोर्ट पळय बंद करता दाबोलीचो त्या दिसाक सरकार गोंयचो वयतलो उंचोच. हांवें समज आतां म्हणटा BJP आहा, हालीं म्हणटा काँग्रेस येयली, हो पर आनी कोण जनता दल येयली, हो आनी कोण येयले, खंयची पार्टी येयली. जे दिसा दाबोली एअरपोर्ट पळय बंद करता त्या दिसाक तो सरकार आसपास ना. दीस इज माय हें सारकें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.